आज ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाची कारण म्हणल्यार जी एजीएम आमी पोस्टपोन केल्या ती कारण स्पष्ट करपा खातीर कित्याक पेपराचेर ना ना जाल्ली कारणां येतात. ती पयली कारण म्हणल्यार गोवा स्टेट कॉपरेटीव बँकेची आनी आमची दोनी एजीएम एक दिसा जाली आनी दोनी हितून मेंबर आमगेले जवळ जवळ सेम आहा. गोवा स्टेटीकय आहा तेच मेंबर आमचे आहा. आनी हे वर्साक थोड्यांनी क्वेश्चनांय आशिल्लीं की गोवा स्टेटी तेच चेअरमॅन थोडे हांगाय क्वेश्चन करता. म्हणटकच थोडे चेअरमॅनान आमचो एक रिक्वेस्ट येयलो की एजीएम पोस्टपोन करची म्हणून. तें एक कारण जालें. आनी सेकेंड कारण म्हणल्यार दर एजीएमाक खुद हांव उठोवन सांगतालो की गोवा डेरीचो जो अहवाल आहा पळय न्हू तो 10 दीस पयलीं प्रत्येक सभासदा मेळचो म्हणून की जणू करून सभासदाक की तेजेर पूर्ण अभ्यास करून येवपाक मेळटा. कित्याक वर्सा कितें जातालें 2 दीस आहा म्हळ्यार अहवाल पावतालो आनी तेजेर कांयच स्टडी करपाक मेळनाशिल्ली कांय ना. आनी तो अहवाल आमगेलो रेडी जावना. हितून 2 कारणां आहा. एक कारण म्हणल्यार मदींच आमगे ट्रान्सपोर्टवाल्यांनी स्ट्रायक केलो ताका लागून 2-3 दीस आमचे तितूकूच गेले. आनी सेकेंड म्हणल्यार कोविडाची कारणां आमकां मातशे अहवाल लेट मेळ्ळो. अहवाल आमकां मेळ्ळो पूण कितें 2 ते 3 दीस पयलीं मेळ्ळो. जे पयलीं गेले ते वर्साक हांव खुद उलयतालो की अहवाल 10 दीस पयलीं मेळ्ळो हें गरजेचें म्हणून. आनी हांवेंच तर तो अहवाल तर 2 दिसान धाडलो जाल्यार पोरूं हांव उलयतालो तितून अर्थ उरचो ना म्हणून हांवें म्हाजे कडल्यान पांयड घातलो की अहवाल हांव 10 दीस पयलीं धाडटलो म्हणून. हांवें ताबडतोब रजिस्ट्राराक कळ्ळें आनी हांवें ती मिटींग पोस्टपोन केली. आतां दुसरी गोश्ट की थोडी म्हणटा की ही इलिगल पोस्टपोन तशी पोस्टपोन करपाक जायना म्हणून. पूण हांव म्हणटा तशी पोस्टपोन करूंक जायना म्हणून खंय बरयल्लें आहा. खंयच नमूद केल्ली ना बाय लॉसा बी खंयच नमूद केल्ली ना. एक गोश्ट. दुसरी म्हणल्यार ते म्हणटा की आमी पळवाट काडल्या तेंगे प्रश्नाचो प्रश्न आहा तेजेर उत्तर दिवपाक. हांव पळवाट बी कांय ना तेंकां जाय जाल्यार आनी 17 दीस मेळ्ळ्यार दिल्या पळय न्हू तितून भितर आनी प्रश्न धाडूंक शकता ते तेंगे सगळ्यांक. तिसरी म्हणल्यार कितें जी एजीएम हांव घेता ती 2019 आनी 2020 म्हणजे एप्रील 2019 टील मार्च 2020 ते टायमार हांव हांगसर चेअरमॅनय नाशिल्लो कांय नाशिल्लो. पूण चेअरमॅन हे नात्यान हांव ती गेल्या ते वर्साची सांगता. आनी हांव जें उलयता पळय न्हू तें म्हाजी हे वर्साचें म्हाजी जें प्रोफीट जालें म्हणून हांव अजून तुमकां पर मंथ तुमकां हांवें दिवपाक शकता की डेरी प्रोफिटां हांवें चलयलीं म्हणून. आनी डेरी जें एजीएम जी आहा ती 5 महिने तुमी पळयल्यार कळटले 5 महिने तेजे बोर्ड आहा आनी उरले म्हयने एडमिनिस्ट्रेटर आहा. आनी ती कारणांय बी पळय न्हू लास्ट टायम लॉस जावं प्रोफीट जावं ती कारणांय बी आमी स्पश्ट करतले की कोणीच अशी हें जावची न्हू चेअरमॅन कोणाची पळवाट काडटा म्हणून. हांव एक तरेन तेंकां तें अहवाल पावचो तेणी जाय ते क्वेश्चन करचे म्हणून हो अहवाल हांव कंप्लीट दिवपाक रावलां. आनी पयलीं कितें जातालें अप टू डिसेंबर म्हणल्यार एजीएम घेवपाची आशिल्ली पूण आतां रजिस्ट्रेशन जालां टील 28 फेब्रुवारी म्हणल्यार एजीएम घेवपाक जाता म्हणून. म्हणल्यार आमचो तोय प्रश्न सॉल्व जाला तेजी. आनी थोड्यांनी कितें समज आहा की आमी रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता की डेरी आतां सद्या प्रोफिटां जालें. हांव तेंकां चॅलेंज करता ते सभासदांनी येवन एकाउंट्स मागीर हितून पळोवचो. आनी तीय चॅलेंज तेका ते येतलो तुमकां एकल्या कोणाकूय घेवन येवचे कित्याक ते आन्सर येतात आनी उलयता एक आनी भायर वयता गेटी भायर वयता आनी भलतेंच सांगता. कित्याक तुमचे भितरलो तर कोणीय एकलो आसलो आमी बाबा खरेंच कित्याक एकलो आसल्यार तुमी सगळ्यांक सांगताले खरेंच आमी दाखयता वो ना ते आमी तेंकां समक्ष दाखयता आमी खंय प्रोफीट करता आनी कसो प्रोफीट करता तेजी. आनी थोड्यांक दुखताय बी थोडे चेअरमॅनां दुखता की हांगा चेअरमॅन जावन एडमिनिस्ट्रेटर कमिटीचो मेंबर हांगा येयल्यार दुखता कारण हांगा तुमकां येयलें जे दूद जें ते घालताले तें दूद आमी स्वताक टेस्ट करपाक लागले
आणि तितून भितर खूब जाणांनी दूद रिजेक्ट जालां, तेंच्या पोटां दुखलां की ते इतली तेंपा पळय ते दूद पळय धाडटाले ते तेंकां जाय तशें मेळटा. चेअरमॅन जावं ऍडमिनिस्ट्रेटर कमिटी थंय वचून ते दूद पळयतय तेंच्या पोटां हें जालां तेंचें हांव फूल. ते कसली दूद धाडी ते एजीएमाकय तेंचे हांव आवट करतलो ना, ते कसले दूद धाडी ते. आणि तेंचे दूद आम्ही रिजेक्टेड करून तेंकां जाग्यार हाडले. ह्यो थोडे सोसायटी जे चेअरमॅन आयज बोवाळ घालता पळय न्हू, तेंचे दूद कसले आशिल्ले तेंय बी आम्ही सांगता. ती तुमकां हांव रिपोर्ट दाखयत न्हू सगळी बाबा कितें आसतालें तें रिपोर्ट दाखयत तुमकां. त्यो ब्लॅकलिस्टेड करतले म्हणून आमी तेंकां नोटीस धाडली, आमी तुमकां ब्लॅकलिस्टेड करतले म्हणून. हेच सुन्यास नोटीस धाडटकीर तेंगे मागीर सारकें येवपाक लागली.